म्हणजे तुम्ही फुल लाईन म्हाका एक फोटो जाय आसतालो आनी ब्रॉडर वन म्हाका सांग कितें जाल्लें शिरगांवच्या जात्रेक? शिरगांवच्या जात्रेक जेन्ना होमपाणासून वचपाक जेन्ना दोन लायनीन रावताले तेन्ना एक व्हडली झुणी जाली. म्हणजे थंयसर एक धाकटी म्हणजे एक बरी व्हडली टायमिंग कितें अंदाजे? टायमिंग आमकां खबर ना. आमी त्या टायमार आमी इंजरीसून वाचले ते मोठे म्हणटा पूण जो देवती आसली थंयसर तेंच्यांनी वॉल हे घातलेले एक राजू घातलेलो तेका लोक घुसपाटले. जेन्ना जेन्ना ती ही येयली पळय व्हडली झुणी येयली पळय तितून घुसपाटली आनी ते पडले आनी पडल्या बरोबर देवतेक लोकांची जी झुणी येताली ती त्यांच्या वयर पडत गेलेलो. सो फर्स्ट थिंग म्हटल्यार थंयसर मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलें आसा. देवतेक केन्नाच राजू घालप नासलो, घालपाचो आसलो जाल्यार वयर घालप आसलेलो आनी थंयसर एक बॅरिकेड आसपाक जाय आसलेले आनी जितले लोक येताले पळय तितून जर एक लायन आसा न्हू जाल्यार दोन लायन तितल्याच लोकांक बॅरिकेड घालून सोडपाक जाय आसलेले पूण ते जावंक ना पॉसिबल ना. आनी जर सांगचे म्हटल्यार थंयसर आमी लोकांक उडून काडून गाडयो हाडा म्हटल्यार पोलीस तोंडा पळयता. मोजके आसलेले थोडे हे करतात पूण थोडे थंयसर कांयच करिना. पोलीस आनी अर्धे गायब आसलेले खंय आसलेले ते आमी नको आसलेले. गाडयो यो म्हटल्यार अर्ध्या वरान लोक थंय मरता जाल्यार थंयसर गाडयो पावना. पुलिसांचो बंदोबस्त हजाराच्या वयर असलो अशें कळलेलें. खंय आसले ते आमी नको आतां सोदचे पडटले. आसले आमी नासले म्हणिना 5-6 जाण 7-8 जाण पोलीस आसले. आमी जाम जाले सारखे तरी आसतना आमी गाडी आनी तांकां भितून घालता बसीन पूण हे हात लायना तोंडाक. तेंच्यानी एक्चुअली हात लावंक घालून तरी आसतना ते हे करिना आमचे आयकात ना. थंय सोबत जर पुलिसांनी त्या वेळार जर हेल्प केले तांकां जाल्यार खंय तरी एक वेगळें चित्र आसतलें अशें म्हणपाचें. कदाचित पळय त्या टायमार जर समज एमर्जन्सी घडटा आनी जर त्या टायमार जर समज तांकां वेळेर जर समज ते हॉस्पिटलांत पावयल्ले जाल्यार थंयसर तांकां एमर्जन्सी जर ट्रिटमेंट CPR हेचे कांयच थंयसर जाल्लेलें ना. सो त्या कारणान आयज खंय तरी येदी व्हडली कॅज्युअलिटी घडलेली आसा. हे सगळें मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलें आसा आनी आमी सांगता की अशें आमकां वचून लोकांक सांगचे हांकां पुलिसांक सांगचें पडटालें गाडयो हाडा येया त्या लोकांक व्हरोया पूण थोडे गाडयो आसताल्यो ड्रायव्हर ना की गाडी खंयच्या हेजी डिपेंड अशें थंयसर घडटालें. नेमकी ही चूक कोणाची कितें दिसता तुमकां? हे आतां येदो व्हडलो घटना घडल्या म्हाका आयज 21 वर्सां जाली जात्रेक. तुमचें नांव कितें म्हणलें? म्हाजें रामा गांवकर. तुमी खंयचे? हांव लाटंबरचे. म्हाका 21 वर्सां जाली आनी हांव 21 वर्सां जात्रा पळयता. जात्रेक गर्दी ही आसता तितून कांय ना. झुणी ही जाता बट तेजेर कितें तरी उपाय और प्रॉपर मॅनेजमेंट आसपाक जाय आनी हें जाल्लेलें ना. गाडयो जे 108 आसा पळय पावला अश्यो आसल्यो ना. 108 खूब तेंच्यांनी मागीर तेंच्यो पोलिसांच्यो गाडयो आसलेल्यो 100 बीन त्योच थंयसर लायिल्ल्यो त्याच गाडी आनी आमी भरून लोकांक घेवन येयले. पावोंक ना अर्द्या वरा भायर ती ही पावल्या. हितून सादारण कितके जाण भक्तगण अथवा लोक इंजर्ड कितके इंजर्ड जाले अंदाजे? इंजर्ड कितले जाण आहा? 15 ते 20 आसतले अशें म्हाका दिसता. जे पळयलेले आमी लोकांक घातल्या पळय कमीत ते सायडी सेटलमेंट ते 25 लोक जाले तशेंच आसतले. आमचे 10 लोक असे इंजरी आहात. हे खंयचे? लाटंबरचे. तुमचें नांव कितें? माझे नाव शुभम. आणि टोटल मरण पावला तांचो आंकडो कितलो आसतलो? अशें आयकोंक येता आमकां खबर ना पूण 500 कितले तरी जाले अशें आयकोंक येता. 500 जाण मरण पावला अशें आयकोंक येयला. ओके तेजो आतां आंकडो फाल्यांच कन्फर्म जातलो. सद्या तांकां आजुलोन हाडलेले आसा. थोड्यांक बांबोळे येयल्या कशें कितें? तशें येयला. थोड्यांक बिचोले येयले तांकां सकाळीसून बांबोळे शिफ्ट केले. थोड्यांक आजिलोन घेवन येयले. तुमी सरकाराक कितें सांगूंक सोदता? हे आयज जी घटना राती घडली येद्या व्हडल्या घटनेसून कितें मागणी आसा तुमची? सरकाराक इतलें खबर आसपाक जाय की शिरगांवची जात्रा ही सगळ्यान व्हडली जात्रा. दोन ते भावीक सगळे थंयसर मोठे हेतूर पावता
आणि अशें जर हे जर घडटा एके जात्रेक लोक दर्शनाक येयले आणि अशी जे व्हडले एक इन्सिडंट घडटा खूप वायट दिसता की अशें आमच्या तोंडा फुडें लोक मरण पावता आणि आमी काय करूं शकना. हांवूय त्या हेतूर फसलेलो सांगचें म्हटलें आनी मातसो जालो जाल्यार आमचो जीव वचूंक शकता आसलेलो पूण खंय तरी आमी एक दुर्दैवान वाचल्यो पूण आमी आमच्या लोकांक अशें फुड्यान पळयताले पूण आमी कोण आमी कितें करूं शकता. आमी ट्राय केली तांकां काडपाचें पूण जायना जाय तें येयना जाय आनी अशें थोडे पोलीस बीन अशें पळयताले नसलेलेच थंयसर. तुम्ही हे जे खापर आसा पळय ती पुलिसांच्याच माथ्यार मारपाक कारण कितें दिसता तुमकां नेमकें हेका संपूर्ण रित्या पुलिसूच जबाबदार आसा अशें म्हणटा तूं जो इन्सिडंट रित्या म्हणना न्हू देवळाची कम्युनिटी सुद्दां मातशी रिस्पॉन्सिबल आहा तेका कित्याक पोलिसूच म्हणूंक शकना आमी पळय कित्याक म्हणटा आमी तेंच्यांनी तो रोप घातलो पळय तो देवतेक घालप नासलो कित्याक ते जेन्ना झुणी येता पळय ते रोपाक गनावले न्हू ते लोक गनावल्या बरोबर पडल्या बरोबर तूं कितें करतलो. पोलीस 1000 पोलीस सुद्दां असले जाल्यार ते कोणा वचून तेंकां आडोवंक शकता आसलेले ना जावं शकता. पहिली चूक तेंच्यांनी रोप आसा पळय तो थंय घालप न्हू तेंच्यांनी फाटल्यासून रोप घालप येवपा जाल्यार एक सिस्टमॅटीक वेन ते लोकांक सिस्टमॅटीक वेन ते लास्ट लोक इतले कॅज्युअलिटी घडपाक कारण ती देवती आसलेली अशें जाल्यार लोक आपलो जीव कसो तरी वाटोवपाक एक हे जातले आसले पूण देवतेक जो फोर्स आसलेलो पळय तो खूब जो व्हडलो फोर्स आसलो तो लोकांक हाडपाना जालो. येस थँक्यू.